तो मानता तशेंच उलय। 27 मार्च 2022 भावार्थाची परगोटणी। हांव परगोट्टा की हांव सगळ्या बऱ्या कामा खातीर तयार आसा जे देवान म्हजे पासत येवचिला। म्हाका संवसाराच्या रचनारान माखला आनी शक्तीन बोल्ला। सगल्यो सांकल्यो सगल्यो मर्यादा मोडून पयस वेतात म्हजे सोशिल्ल्यो। हांव देवातान चोलमोला त्या खातीर हांव संवसारा जिकोन घेता आनी ह्या जैतान संवसाराक हांवें पार केला। म्हज्या भावार्था उदेशी हांव वयर सरता। हांव दर एक ओडचोन फुडो करता आनी केन्नाच पयली मेलो नासलेली सुटका म्हाका फावो जाता। हो म्हजो वेळ जगजगपाचो ही म्हजी परगोटणी। देवीक भलायकेची उचारणी। जो कोण देवा कडच्यान जल्मला तो संवसाराचे जोयत वत्ता। हांव देवा कडच्यान जल्मला ते खातीर हांवें संवसाराचेर आनी ताच्या फोटींगपणाचेर मर्यादेचेर आनी नाकारपणाचेर जोयत वेल्लें आसा। हांव दुयेंस पिडेक दुबलेपणांक दुखीक उदासपणांक उसक्याक आनी ह्या संवसाराच्या सगल्या वस्तूंचेर प्रभावीत जायना। आमेन। हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा। हांव बरे भलायकेन आसा। हांव आशिर्वादान भरला। हांव बलिश्ट आसा। हांव देवाचे कृपेन माखलेलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे आपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेंच हांव उलयता उचारता। हांव एक भोव मोलादीक बी। हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकाल जमीनीर रोयलेलो आसा। हांव काला कालार उतोम भरपूर फोल दिता। हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानान भरलेलो आसा। जाणटे पिरायेर पासून हांव जिवाल आनी तेच वत आसा। हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव करता तें फलादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटा। हांव एक आत्मो। म्हज्या आत्म्यांक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हजे कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजें मन तें हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हजे कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हजे मनाचे सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीक सांगता। देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बोश्टी कोत्ता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनांक सांगतां जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितोळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायेर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मास्कल्यांक देवाची शक्ती आनी गोठाय आसा म्हूण उचारता। म्हजें काळीज बरे गोठायेन चलता। म्हजी पुलमां बरे तरेन स्वास घेता आनी वायू घेता तें सांबाळता। म्हजी किडनी लिवर आनी पॅनक्रेज सारके चुकय नासतना आपलो वावर करतात। म्हज्या रगताचे दर एक थेंबेन देवाचें जिवीत आसा। म्हजी आडा म्हजे सांदे जॉयंट्स मजबूत आनी तिरगोट आसात। म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिसती पडटा। म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुळसुळीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाचे सुंदरायेन भरल्या। म्हज्या रोलार खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी जे तकलेच्या भागाक कमी केंस आसा थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता। म्हजे दांत दांताची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात। रगताचो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारके प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके करतात। म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाची काम बेस बरें करतात।
तशे सगळ्यो पोटांतलो मेल बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयतात। भुरग्याक जल्मांक हाडपाचे इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात। भुरग्याक जल्मांक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळता आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जातात। दर एक म्हजो कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला आनी सगले तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकात्ता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रोचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पू जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।